मिटींग म्हणजे आमची वार्षिक आमसभा. आमसभेन जे काही विषय असतात ते सगळे डिस्कस झाले. सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करून सगळे इश्यू कितें आसा ते डिस्कस झाले. तांकां वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन ती दिली. त्यानंतर मेन म्हणटा आमचो इशू असतो तो इलेक्शन ऑफ द उत्सव कमिटी. ती बरे भशेन जाली आणि अल्टिमेटली म्हणजे कितें जालां तें डिस्कशन करून सगळ्यांचें सहमत घेवनूच डिसिजनां जाल्या. त्या प्रमाणे आमचो भरत कडगांवकाराक अध्यक्ष म्हणून निवड केला. प्रशांत सोडणकर प्रत्येकाराक वायस प्रेसिडेंट, आमचो ट्रेजरर प्रकाश गांव आणि सेक्रेटरी सुरेश नाईक. हे नवीन कमिटीचे मेन पदाधिकारी आहा. त्या शिवाय ते मेंबर आहा बाकीचे. मेन काम करपी हे लोक. सो आनी हे सगळीं जाणां ते न्यू फर्स्ट टायम ऑफिस बेरर जाल्ले तेन्ना जेन्ना हांगा एक प्रथा जाल्ली आहा जे ऑफिस बेरर जाता ते मन लावन काम करतात तशेंच तांचे कडून मन लावन काम करपाची अपेक्षा. सप्ताची सक्सेस तांच्या हातानूय आहा. ऑर्गनायझींग सायड कित्याक आतां कितें जालां पयलीं भशेन ना. आतां सगळें कलेक्टर इज इनवॉल्ड, पुलीस इज इनवॉल्ड. सो तांच्या प्रमाणे आमकां सगळी वेवस्था करची पडटा. लास्ट इयर आमी तशी केली. ह्या वर्सा त्याच पद्दतीन तांच्या गायडन्सा प्रमाणे करतले. इन्शुरन्स बी न्याय वेवस्था तुमी करतले? ते करतले. इन्शुरन्स बी सगळें करचेच पडटलें न्ही. ते अजून कांय ठरोना. ते आतां हाजे फुडें ठरयतले इन्शुरन्स. ते सप्ताचे 8 दीस सुद्दां पयलीं केले जाता. बिकॉज दॅट हॅज बिकम अ मस्ट न्ही. आफ्टर दॅट शिरगांव थिंग बिकम सगळे कडेन हें जाता की अशी गर्दी पयलीं सप्ताक पास इतली गर्दी जायनाशिल्ली. आतां तें रस्तो भयंकर वाडला. दे हॅव टू टेक प्रिकॉशन. आयचे आमचं हे अंदू वर्सा 127 127 वर्स आसा सप्तकाचे. त्या निमतान आयची आमची आमसभा जाली. आयचे सगळे जवळ जवळ म्हाका दिसता 200च्या वयर आमचे मेंबरां उपस्थित जातले. आनी ह्या वर्सा आमी जशे आमचे कमिटीन एक आमसभेन एक हाजे पयलीं डिसिजन घेतलें की ज्या मेंबरांनी पयलीं काम केलां तांकां परत अशें कमिटीचेर काम करचें ना आनी बाकीच्यांक संद दिवची. तेजें आमी बऱ्यापैकी उदाहरण हे फावटी आमी दवरलेलें आसा. आनी सगळे न्यू फेसीस हे फावटी आमी उत्सव समितीचे अध्यक्ष काडलेलो आसा. भरत आमचो जो आसा सिनियर खूब पयलींच्यान काम करता तो हे फावटी आमचो भरत कडगांवकर अध्यक्ष आसा. मागीर तेच्या नंतर प्रशांत जो आमचो दिना लोटलीकर हो उपाध्यक्ष आसा. सेक्रेटरी म्हणून आमचो बरो आमकां हे फावटी सुरेश आमचे बरो आसा. सुरेश नायक सेक्रेटरी आसा आनी ट्रेजरर प्रकाश गांव आसा. सो अशी कमिटी ह्या फावटी आमी सगळे न्यू फेसीस आमचे उत्सव समितीचेर आसा आनी बऱ्यापैकी हे फावटी काम करपाचें केलां. आतां हे फावटी दुसरें म्हणटा तें आमी जशें सांगलां की आमचे गव्हर्मेंटाचे काही गोश्टी आसा फाटल्या वर्सा जे काही घटना घडल्यो बिचोले अस्नोड्या शिरगांवाची काही स्टॅम्पेड जाली तेच्या फाटभुंयेचेर गोवा गव्हर्मेंटान गोंय सरकारान कांय स्टेप्स घेतलेले आसा आनी तेजें आमी लास्ट इयरूय पालन केल्लें आसा. सो लास्ट इयर आमचें ऑर्गनायझेशन बेस्ट एकदम बरें जाल्लें आसा. सगळ्यांनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीनी आमकां प्लेस केल्लें आसा आनी आमी अंदू हे फावटी सुद्दां तेच पद्दतीन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा जेणे करून कोणाकूच कसलो त्रास जावपाचो ना. कारण आमचें देवस्थान आसा पळय जें आमकां रस्त्या कडेन आसल्या कारणान आमकां एक्सेस आसा आनी बाकीचो जो अरेंजमेंट आसा आमकां करपाक मेळटा. लास्ट इयर जेन्ना आमी केलें तेन्ना खंय आमकां कांय त्रास जावना. सो हे फावटी आमचो तसोच प्लॅन आसतलो करपाचो आनी आमची कमिटी काडलेली आसा ती आतां आयच्यान म्हणटा तशें कामाक लागलेली आसा. सप्तक जरी 18 ऑगस्टाक आसलो तरी सुद्दां आमचें काम जें आसा हें आतांच्यान ग्रासरूट लेवलाक स्टार्ट जाता. कारण भाविकांक खंय त्रास जावचे ना आनी सरकारी जे नियम आसात ते खास करून आमकां तेजें तंतोतंत पालन जावचें हो आमचो प्रयत्न आसता. बरी व्हडली उमेदीची गोश्ट म्हणजे आयज हांव प्रेसिडेंट हे सगळ्या लोकांनी म्हाका प्रेसिडेंट म्हणून हांगा इलेक्ट करून दिला. तेंचो सगळ्यांच्या पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार कांयच कसलोच प्रॉब्लम नासतना संपूर्ण लोकांचो म्हाका सपोर्ट जालो आनी तितून म्हाका तेंच्यांनी प्रेसिडेंट म्हणून इलेक्ट केलो. ह्या वर्सा अशें आसा की 127वें वर्स आसा आनी ह्या वर्सा बरो नेटान कार्यक्रम करपाचो असो हांवें विचार आसा आनी नेटान कार्यक्रम करया अशें हांवें सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलां आनी नेटान करतलो. नवे कितें कितें रुल्स रेग्युलेशन्स आहा तेजे सुद्दां आमी तेजेर उपाय हाडटले. कारण काही गव्हर्मेंटाचे जे कंडिशन आसा ती कंडिशन सुद्दां हांव कमी करपाक उपाय करतलो. कारण जे आनी खंय काही घटना घडटा पळय ती घटना ते घडची ना तेजे पेक्षा हांव हांगा एक बरो उपाय करून तें कितें आसा तांकां ऑब्जेक्शन हाडून हांव तो जसो सप्ताक पयलीं पासून घडटा तसो करपाक हांव तयारी म्हजी आसा. आनी ह्या वर्सा खऱ्यांनीच हांव बरो सप्ताक करपाची म्हजी तयारी आसा. हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या लोकांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी सप्तकाक सगळ्यांनी उत्सवाक येवचें. तुम्ही पळयतात GNH.